मडगाव नगरपालिका मार्केटाच्या सोबितीकरणाच्या वावराक सुरुवात झाल्या। ह्या सोबितीकरणाकच 2 कोटी परस चड दुडू लागतलो अशें बाजार समितीच्या अध्यक्षान सांगले। टप्प्याटप्प्यान एक लेनीचे रुफिंग जातले। पसरकारांनी पालिकेक पूर्ण सहकार्य दिला। हे काम खेळ डिसेंबरातच सुरू जावपाचे, पण हो म्हयनो जोडीचो। गिरायकांचेर परिणाम जातलो ह्या भयान पसरकारांनीच सोबितीकरण मातशें फुडें धुकल्लें। बाजार समितीचो अध्यक्ष गोपाळान सांगले, मार्केटाची दुरुस्ती भोव गरजेची आणि ती जाता देखून खोशी भोगता। लोकांची आणि पसरकारांची जतनाय घेतना उजो पालोवपी दळाच्या जवानांकय थंय दवरल्यात। ऑलरेडी आमी हेजे पयलीं मिटींग घेतली। हें काम आमी हरशीं नोव्हेंबराक करपा आशिल्लें पयलीं, पूण ते मुखार गेले कित्याक मदीं आमगे डिसेंबराचो सिजन आशिल्लो। डिसेंबर म्हणल्यार आमगेल्या मडगांवां सगळ्याक आमी 10 म्हयने काय गिरायक करना, पूण मेन डिसेंबर म्हणटा तो सिजनाच जाल्ल्या कारणान आमी आमदाराक आमगेल्या मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलो, हें जें काम आसा पळय तें आमगेलें न्यू इयर जावन करया म्हणून। त्या रिक्वेस्टाचेर करून आतां आमी हें आयच्यान काम स्टार्ट केलां। ते सांगून आतां 10 तारखेक म्हणून प्रॉमिस केलें, म्हणून आतां 12 तारखेच्यान केलां। पूण ही लायन पळय आसा, गेट नंबर 1 गेट नंबर 5 हे काम तेंच्यांनी आतां स्टार्ट करून आपूण 12 दिसांनी दिता म्हणून सांगला। कित्याक वयले शीट्स आसा पळय ते सगळे काडपाच्यो, त्या लोकांची वयर हायट घेता कशी घेता ते सांगतले आमकां। पूण हें काम तेणें 12 दिसान आमकां कंप्लीट करता म्हणलां। तशें आमी काल म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर येयल्लो, मार्केट इन्स्पेक्टर येवन तेंच्यांनी ऑलरेडी शॉपकिपराक सगळ्यांक सांगलें, बाबा हें तुमी जाता तितले फालच्यान बीन बंद करात। आनी ते आमच्या शॉपकिपरान सगळे आयकून सगळे ते रेडी जाल्यात। आनी एक फेस आसा पळय, एक फेस म्हळ्यार एकूच लायन, ही एक लायन आसा ती सद्या 12 दिसांनी आमी कंप्लीट करता म्हणून सांगला। तितूंतल्यान आयज काम स्टार्ट केलें तेंच्यांनी। काम कसलें सद्या? काम सद्याक हें काम आसा पळय, सगळें रुफींग सगळें चेंज करपाचें। सद्याक आसा तें प्लास्टिकाचें, ते अशें पडल्यारूच सगळें फुट्टा, तें काम जालें। तितूंतल्यान सगळ्याक मागीर मदीं लायटीच्यो वायर पळय तुमकां रस्त्यार कशी दिसतात त्यो सगळ्यो काडपाच्यो आनी मदीं फिक्सर घालपाचें। ताका मदीं लायटी येतले सारके ब्युटिफिकेशन टायपचे, सायडींतल्यान हे पोंदळ येतले, प्लस तुका पेवर्स येतले हांगा सगळ्याक। पेवर्स म्हळ्यार टायल्स कशे येतले ते सगळे आख्खे मार्केट भर सगळो असो प्रोजेक्ट आसा। तश्यो सगळे गेटी न्यू, सगळे न्यू गेटी, सगळे सायडीच्यान सगळे न्यू गेटी। म्हळ्यार तुका परते आनी हें म्हणटा ना भितर उदक पडपाचें म्हळ्यार अशें कितें जाता, हें आतां हितूंतल्यान चडशे खूब जाणांक गळटा। आनी आमी कितें सांगलां, हें जशें काडलें म्हणटकीर आतां मदलें येवन आसा पळय तेंगेर हें अशें दिसता, तें आनी दवरप ना, तें सामकें निवळ करपाचें। एकदां हें जालें म्हणटकीर हें क्लीन दिसता तुका। सगळो खर्च तो कोण? खर्च आमगेलो MLA फंडांतल्यान। MLA फंडांतल्यान कितलो असो एस्टिमेट? तेणें हेजो 2 crores सुमार केला, मोर देन 2 CR फुल मार्केट। फुल मार्केट तेजे पयलीं आनी एक CRचे ते भायली ती आमगेर पळय बिल्डींग दिसता तुमकां, ते लोटलीकार ती भायली मेन बिल्डींग आसा, तेजे पयलींची त्यो 2 शेडी केल्या तेंच्यांनी। ह्या बिल्डिंगाकूय केल्या, त्या बिल्डिंगाकूय। तेजे वयर 70-80 lakhs तेजेच कितें जाल्ले तेंचे। आतां हे 2 point वयरूच जावपाक शकता, कित्याक जशें जशें काम वयतलें तशें कांय कळना न्ही तें। पूण सद्या तरी 12 दिसान कंप्लीट जालें म्हणटकीर ती मुखाल्ली लायन करतले ते एक अशें मुखार करीत वयतले। ओल्ड ते शीट्स आहा वयल्यान रुफिंगाचे ते सगळे ते काडटा, ते काडून ते न्यू घालता। सो ते सिस्टमॅटीक ते आतां हें करून दवरतले, कित्याक पयलीं एसी वायरींग कनेक्शन आहा कितें आहा ते सिस्टमॅटीक ते करून दवरूंक जाय। आनी एक्चुली टेस्टींग दिवंक करूंक जाय ते। आतां कित्याक ते हिटीन बिटीन वायर कितें जाता लागीं आहाय ते सगळे हें जाता आनी तेका लागून उदक पेटोवंक शकता। सो ते आख्खें शीट काडटा, न्यू घालतले। आनी हें कितें हें लागीं कितें वयरी पळय धरलें आहा, एक्चुली तेका लागून ते वयरी लायटी आहा, कनेक्शन आहा, आनी ती वयल्यान तेणी स्टॉक धरलो आहा। सो ते सगळे क्लियर करतले, तें बरें वयल्यान कितें उजो लागना जावपा वयरसान। ओके, तेका लागून तें बरें पडटा, सगळें तें काडून न्यू घालपाचें। ओके, तें आतां ओल्ड जाल्लें आहा। सो ते न्यू घालपाचें तेंचे प्रोसिजर आहा, ती आतां ते हें करता। तेका लागून आमी गाडी प्रोविजन करून दवरली आहा हिंगा। कितें जावप सांगूं जायना, कितें जातलें केदो ना। आनी ते वेल्डिंग मारता, वेल्डिंग तो कोणें उचपेटला ते व्हडल्याका सांगूंक जायना। वेल्डिंग देखून पोना कितें आहा ते काडटा, सगळे क्लीन करतले वायर देखून। तुजी गाडी हांगाच आसतली? गाडी हांगाच आसतली। तुम्ही सेफ्टीक लागून पयली फायर सेफ्टी घेवची आसता, आनी तेका लागून ते आमचे फायर फायटर आहाय। आनी तांकां भायल्यान एक्सटिंग्विशर धरले, ते सगळ्यांना एक्सटिंग्विशर आसतले पयले, कित्याक तांकां NOC आसना, कित्याक बिलो 100 आहा ते। म्हणजे ते लोड आसता, म्हणजे ते एक्सटिंग्विशर आसूंक जाय, तेंच्यानी डिक्लेरेशन करचें पडटा एज पर गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन। आनी ते कितें आहा ते तेंच्या लागीं आहा, कित्याक आमचे लागीं आमकां खबर आसना, आमी चॅकींग करूंक शकता। म्हळ्यार आमी केन्ना करता, केन्ना कितें आहा पयलीं हालीं तेणी मॉक ड्रील करता, आतां करपाचें आहा मॉक ड्रील तेज्या मुखार। कित्याक आमी ते हायडंट आतां बसयतले, ते हायडंटा लागून मातशें
हें केल्लें आहा ते सगळे तेंचे क्लियर जाल्लें आहा. सो आतां ते बहुत ते आर्डंट बसयतले रोडाक. सो ते मेन इम्पॉर्टंट. आतां ताका फोर्स आसता. इमिजिएटली कितें जालें तेणे एक्शन घेवपाक आमचे हेचे पयलें कितें गाडी तूं जाणा आतां व्हडली गाडी धाडून जाल्यार व्हडली गाडी येवपाक प्रॉब्लेम ना. ओके ओके ते काम जायसर तुमची गाडी असतली हय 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 काम जायसर आसतली.